सर आज आर्टिस्ट ऑफ गोवाची मिटींग जाल्ली श्रम शक्ती भवनान तुमी माचेर उपस्थित आसले कितें सांगचे दिसता तुमकां? खरेपणी ही म्हाका दिसता मिटींग खूब आदीं जावपाक जाय, कित्याक आमी गोंयकार सुशेगाद म्हणटा, आमी कलाकारूय सुशेगाद कोत्तेले म्हणून रावले, पूण तें जालें ना. आनी आतां असो एक वेळ जाल्लो आसा की तें आमी तेंच्या लागीं जायना जाल्यार आमकां जाय तशें फरसाण करून घेवपाचें आनी आयज ताची सुरवात जाली. खुबशे तुमी पॉयंट्स बरोवन घेतला ते तुमी गव्हर्मेंटाक पाठयतले मेमोरंडम टायप तुमी केला, होय, सो तुमकां दिसता गव्हर्मेंट एक्ट जातलो म्हणून की फाटीं तुमी खुबशे पाठयल्या? पूण आतां ह्या फुडें सरकारान एग्री जावचोच पडटलो, कित्याक आयज फकत एक राजदीप नायक वो एक आनी कोणें करून आयज सगळे गोंयचे कलाकार हे मागणें करता आनी तांणी सरकारान तें मानून घेवचेंच पडटलें. सो तुमकां खंय दिसता खंय कमी पडटा? इतको टायम कित्याक लागता? खंय फॉल्ट आहा गव्हर्मेंटाची? खरेपणी फॉल्ट म्हणल्यार म्हाका दिसना इतलो काळ पयले सुवातेर ती दुरुस्त करपाक व्हरपाक जाय आसलो तो टायमा परवडे. पूण दुसरें, जेन्ना चार्ल्स कुरियन ते आपणाचे नदरे खाला बांदलेले तेन्ना प्रत्येक हेका एक हो आसलो कावन्सल आसलो आनी सादो मनीस न्हू, व्हडले सावंड हेका लायट हेका हे मनीस येताले. आतांच पळय जेन्ना तुमी हें करतात इनॉग्रेट करतात आनी उपरांत तुमकां सावंडाची डिफिकल्टी गमता म्हणजे तुमचें इंटेलिजन्स तुमचो हो टॅक्निकल एडवायस खंय गेलो? कोण आसले तुमच्या बरोबर? द वेरी फॅक्ट तिणी एप्रोप्रिएट मनीस थिंगा घालूंक ना आनी ताका लागून आयज ही वाट लागली. आयज तुमी इतके जाण वांगडा एक आवाज उठयला, हेजो तुमकां पॉझिटिव्ह रिस्पॉन्स मेळटलो असो दिसता? मेवतले आयजूच न्हू, ही म्हाज्या हिसपाची सुरवात. जरी तर एका पॉझिटिव्ह रिस्पॉन्स दिना जाल्यार मागीर हजारांनी आमी कलाकारांक एकठांय करचें पडटलें आनी येतले आनी सरकारा लागीं झूज मांडचें पडटलें. तें म्हाका दिसता तेच्या आदींच हें प्रॉब्लेम सॉल्व जातलें अशें म्हाका दिसता.